महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्र आत्म्याक, महिमा त्रिएका देवाक, अर्गां देवा बापाक, अर्गां जेजू क्रिस्ताक, अर्गां पवित्र आत्म्याक, अर्गां त्रिंदादाक. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सतस हांव तुमकां सांगता, तुमी सुस्कारन रडतल्यात. तोवळ संवसार कुशाल बरीत आसतलो, तुमी दुखेस्त जातल्यात, पूण तुमचें दूख संतोषान बदलतलें. पूण तुमचें दूख संतोषान बदलतलें. आमेन, आमेन, आमेन. तुमचें दूख कितें जातलें? कितें तुमकां आयकलें? दूख वयमू आमकां दुखान रावंक जाय की संतोषान रावंक जाय? तर आमकां संतोष कोण हाडून येता मोगाच्या भावा भयणीनो? सुख शांती संतोष देव तुका दिता, मोग मोवाळ मायपास सदा सर्वता, काकुळताची शाश्वी सदां काळ बळटा, कोरपे जर ताची सदां काळ वळटा. कोणा ते संतोष? ही शांती केवळ मोगाच्या भावा भयणो जेजू क्रिस्ताक वळखत आसतना त्या आत्म्यांत तूं आनी हांव जियेतना ही शांती वो संतोष तुका आनी म्हाका मेळटा. आतां आमी सकाळीं आयकलां देवाचें उतर. आमी कुडींत आमी पळयल्यार आमकां शांती ह्या संतोष आसचो ना. कुडींत पळयल्यार वो संतोष आसचो ना. भागार त्या कुडींत एक आत्मो आसा म्हूण सकाळींच्या पयल्या शिकून आमी आयकलां वयमू. तो आत्मो आसा म्हूण आमी सत मानलां तर खंडीत ह्या कुडींत दूख आसल्यार तुमचें दूख संतोषान बदलतलें. कितें आसल्यार आमी फारिजेवगी, आमी कोण? सकाळीं आयकलां न्ही वयमू. आज हें दूख म्हणजे हें संतोष कसो बदलता म्हळ्यार हांवें आनी तुवें एक आत्मो आसा आनी हो आत्मो बापा थंय हे दीस फाटीं वयतलो. कूड हांगा नासतली, आत्मो शाश्वीत उरतलो. ह्या खातीर एक ल्हानसो दाखलो मजत दिवन मागीर आमी शिकोण हें मुखार या. 6 म्हयन्या पयलें म्हज्या मेडिकल टेस्टाक हांव गेल्लो. ब्लड टेस्ट केलें आनी अल्ट्रासावंड केलो आनी म्हाका इमिडिएटली रिपोर्ट पळोवन डॉक्टर म्हणलें, डॉक्टर थंय भियेलो आनी इमिडिएटली तुजें पॅट स्कॅन जाय जे म्हणलो आनी म्हाका पॅट स्कॅन करिलें. सगळें म्हज्या कुडीचें बळ पुराक आनी काण सोडलें. कांयच हांव असहायक जालो आनी ताचो परिणाम हांव येदोळी बघून आसा. पूण म्हाकाच्या भावा भयणीनो उपरांत 3 म्हयन्यांनी परतून म्हजें टेस्ट आसलें. 3 म्हयन्यां म्हाका टेस्ट आसा. 3 म्हयन्यांनी कांय प्रॉब्लेम ना. परच्या 1 तारीखेर हांव गेलो हॉस्पिटलाक. रिपोर्ट काडलो, ब्लड टेस्ट केलें, अल्ट्रासावंड केलें आनी डॉक्टरान रिपोर्ट पळोवन डॉक्टर इल्लोसो भियेलो. तुजें आतांच कितें जायचें? कॉलोनोस्कोपी जायची म्हणलो. आतां कितें करचें? म्हाका डॉक्टर हांवें तो रिपोर्ट पयलोसो व्हरून येतलो. तो विचारलें म्हाका कितलें 1 वर्स जालें की 1 वर्स जालें म्हळें. घरा वचून पळय रिपोर्ट पळय आनी म्हाका ताची रिपोर्टाची कॉपी धाड म्हणून. आनी हांवें धाडली. तक्षण म्हाका फाटीं कॉल, तुवें फाल्यांच तास जायना, फाल्यांच तुवें कॉलोनोस्कोपी जायचे, आज सांजेरतान तुवें कांय खावंक नजो म्हणून. जायत. आतां कितें करचें? म्हाका म्हज्या सांगाता रावोंक जाय अशें चिंतलें. एका भावाक हांवें कॉल केलें. भावा म्हणून हांव फ्री आसा, येता बाबा म्हणलो. आनी भाव आयलो म्हज्या सांगाता दुसऱ्या दिसा सकाळीं, म्हणजे हें भोरच्या मंगळार दीस. आनी सकाळीं जालें. पूण तें नर्स आशिल्लें. नर्सान म्हाका म्हळें, अळे ते वॉशरुमांत येता आसतना तूं भितरल्यान खीळ घालनाका, कित्याक तूं कितें म्हणटा तुजें बोळ उणें जाताना खंय पडलो जाल्यार सुमार केशी जाल्यात, पडलो जाल्यार आमकां कळना, बागल काडूंक जावचें ना. देखून खीळ म्हाका खीळ घालना भितर वचून म्हाका जाता. जावना. हांवें खीळ घाली आनी म्हजें कितें सुमार बडें वचून म्हाका आनी मागीर तें वखद आसा तें बाबाक कळीत आसा. हांव तें पिवून लास्ट म्हाका एकदम असहायक हांव जालो. कुडीन मात्र हांव तुमकां कित्याक सांगता म्हळ्यार हो कुडीचो संतोष तुमकां हांव मुखार दाखोवचो ना. खाली आत्म्याचो संतोष आमी जोडच्या खातीर ही कूड तुमच्या इल्ली मुखार हाडटा. त्या दाडा मात तुमकां कळटलें ही कूड कांयच करूंक शकना. ही कूड ही विशयान तुमी चिंता करिनात. भागार त्या आत्म्याच्या संतोशान तुवें आनी हांवें जियोवच्या खातीर हो दाखलो. ना तर म्हज्या म्हळ्यार खंयच्या उद्देश न्ही. अशें जालें. पुरो जालें. मागीर पुरो जावन म्हाका त्या दाळेत आनी लास्ट तो गोवन घालून दितात. पुरा वस्तू पुरा काडीचे गोवन घालचे मागीर बेड धाडटात बेटा. पूण त्या दीस कितें जालें म्हळ्यार 4 म्हाका मंगळार दीस बेड धाड. म्हाका सोलोवन हांव गेलो. म्हाका सोलोवन ती हांव सोलोवन गेलो आनी थंय गेल्या मागीर ते शरीर पयलें घालतात. एक इंजेक्शन दिवन म्हाका वांगडे न्हिदोवंक सांगलें. वांगडे न्हिदले कोत्ता मागीर म्हाका कांय खबर ना.
मागीर हांव मागीर चिंतूंक पडलां हांव रुमा केदाळे गेलां पयशे दिल्लो म्हाका मागीर सारको उडास ना हांवें तर पयशे दिल्यात पूण म्हाका सारकें कळीत ना रुमान गेल्लो पूण हांव थंय तावन पळया मागीर पयशे दिले भाव आपल्या बायकार तो ताच्या घरा गेलो हांव कारार बसलो आनी सीदा घरा आयलो येतालो म्हाका भावाचें फोन येयले भावा कशें जालें जालें गी कितें गी वय भावा सगळें जालें रिपोर्ट आयला सगळें बरें आसा अशें म्हणून हांवें आयलां घरा आयलां 5 वरां घरा पावलां पूण म्हाका भितरल्या भितर कितें गी एक तराचें विकनेस म्हूण भोगलें बसूंक जायना अशें म्हणल्यार मागीर बेड्डार न्हिदलो बेड्डार न्हिदल्यार जालें मागीर सांजे जेवलो आनी पुरो जालां म्हाका कांय खबर आसा पूण बुधवारा दीस सकाळीं म्हजो बर्थडे जल्मलो दीस न्ही गी हांगा आयलो मागीर पाद्रेबान म्हाका बरें मागलें आनी हांवें सांगलें फादर रिपोर्ट नॉर्मल आयला जावं दी तुज्या जल्मा दिसाक बरी खबर म्हूण पाद्रेबान सांगलें वय वय म्हूण आनी सांजेर गेलो सांजेर म्हाका म्हणजे धाडटून फोन केलें बंबयतावन न्ही कसो आसा हांव न्ही बरो आसा बरो रिपोर्ट आनी बरो कसो बरो आसा म्हळें न्ही काल फोन केल्लें ही अशें विचारतना म्हाका एक उडास ना सांजेर 6 वरां म्हाका उडासच ना खंयची हांव जेवलो मागीर हांवें लास्ट विचारलें वय गी म्हणून बायले कडेन विचारलें डॉक्टे कडेन विचारलें वय डॉक्टे वय फोन आयिल्ले तुवें मागणें केलां जेवलाय न्हिदलाय हरसेच्या पर्यंत पूण म्हज्या मतीन एक उडासूच ना काही उडास ना मोगाच्या भावा म्हणून पळया मोगाच्या हांव कितें तुमकां सांगूंक शकता पूण उपरांत दूख आसा सगळें आसा सकाळीं उठतना उठोंक जाय एक सायड वंडरल्या म्हळ्यार तें वखद कॅमिकल घाल्लें पुरो आसा पूण मोगाच्या भावा भयणीनो धाकटेराक भिरांत दिसली 2 फावटी 1 फावटी 25,000 म्हजे ते पॅट स्कॅनान गेले रिपोर्ट नॉर्मल पयशे गेले काल 16,000 परच्या दिसा पयशे गेले पूण पळया डॉक्टरां भिरांत पूण म्हाका भिरांत हांव भियोंकूच ना कित्याक म्हणल्यार हांव संतोश आसा सोमी आहा वसोंक आसा न्ही गी वसोंक आसा म्हाका वसोंक आसा एक दीस म्हाका वो संतोश हांवें कोणीन धरलो जाल्यार हांव पडटा पूण मोगाच्या भावा भयणीनो कोणीय जावं दी तुजो दुस्मन जावं दी एक फावटी हॉस्पिटलाचें भाग गेल तुवें आनी हांवें पळयचें थंय एकलो त्या कोणशार इंचिना मालपून अला कास बोडू पयशे ना एकलो थंय खंत करनासा हॉस्पिटलांत पेशंट न्हिदोन आसा मोगाच्या भावा भयण ताका खंत ना तांच्या कुटुंबाक एकलो थंय दूख आंगळयता मुखार येतना थंय एकलो तकली धाडयता थंय पांय धाडयता खोली खंत अशी सगळी खंत काण एक लास्ट एक टॉयलेटाक गेलो थंय येता आमचे टॉयलेटान थोडे रडून आसा थंय इंचिना मालपून मार रे इतका आसा ओडू 23 सारा घेवन ओलती 23 रुपयाची दादा मालपून कसली विराट आस्पत्रेच्या 4 कुशींनी ती खंत भरल्या आनी हे एका पातक्याक संतोष भरला थंयसर हांव तुमकां कित्याक सांगता मोगाच्या भावा भयणीनो हो संतोष खंय तावन येता आल्या पाल्या तावन येता गी बगार येता एवढं भावान सांगलें देवाच्या उतरांत जाणवायचो बूक आवास्वर 16:12 आयकुया आमी जाणवायचो बूक आवास्वर 16:12 आल्या पाल्या वरवीं बगार सर्वेस्पराच्या उतरा वरवीं तुका म्हाका बरें करता मोगाच्या भावा भयणीनो हे सत तुमी मानून घेता तर या फारिजावा बरी न्ही कित्याक तो आत्मा आसा म्हण ताणी सत मानून आमी सत मानता जर सर्वेस्परा तूं म्हाका बरो करताय न्ही म्हज्या कोडीत आत्म्यान तूं म्हाका बरो करताय देखून हो संतोष जोडूंक तुवें आनी हांवें करपाक मागत पळय वाच कित्याक कसलो सालो पालो वा लेप तांकां बरी करूंक सकोंक ना बगार सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान मोगाच्या भावा भयणी सत मोगाच्या भावा भयणो एवढं भावानी सांगलें न्ही डेनिसान हांव हेंच सगळ्या संवसाराक सोदून आसल्यार खंय सरी ना समाधान नासल्या वरवीं हांव ह्या दिवान कोलापा उरलो दिवान कोला कितलो पेटी सांगता थंय सरी म्हाका समाधान मेळों ना मोगाच्या भावा भयणो आनी जेन्ना ह्या पुनारुरा पावलो म्हजें समाधान म्हाका फाटी आयलें संवसार रितीन तेंय म्हाका मेळ्ळें संवसारांत समाधान म्हाका मेळ्ळें बऱ्यांतलो बरो 3.5 एकर जागो आसलो म्हाका समाधान नातलें आतां त्या 12 सेंट जाग्यार हांव संतोशान जिवन आसा हांव संवसाराच्या आशेन मोगाच्या भावा भयणीनो घराक जावं दी करूंक गेलां वय पूण आतां तांतूं समाधान ना म्हाका पूण समाधान आसा सोम्याच्या उतरान परत वास कित्याक कसलो सालो पालो वा लेप तांकां बरी करूंक सकोंक ना बगार सगळें बरें करता त्या तुज्या सगळें बरें करता त्या तुज्या उतरांत सर्वेस्परा तांकां बरी केली पळय सर्वेस्परा तांकां कोणाक तांकां म्हणटा म्हाका तुमकां हांगा आसल्या कोण बरें करता आमकां बरें उडोवंक सांगला न्ही आमकां पीड आयल्या मात आमी देवा सरशी येता देव आयकूंक येता कांय फादरा कांय बरो करता गी या कांय ब्रदर कांय आमकां कांय कुमो करतात गी अशें सांगून आमी कुमो काण घेता आनी पयस चलता आमकां भलायकी मेळ्ळी मागीर कुमोक दिल्ल्याची वळख ना कोणें तुका दिलां ताका कोणें दिलां
ताची ओळख ना मागीर पयस मागीर परत कांय प्रॉब्लेम जायचे कोणे घरांतल्या भायर उठीचे आमकां असली परिस्थिती येवंक सोडी नाकात मोगाच्या भावा भयणीनो आमकां कोणे घरांतल्यान भायर घालीचे त्या जाल्यार आमकां सरस परत उडास नाल्यार परत संवसाराक आमी परत संवसाराक ह्या संवसाराक तूं लब्ध जाताय देखून पळय उतार आयकुया जॉन 16:20 एक पुढे आयकून मागीर हांगा पाटी जॉन 16:20 पळया मोगाच्या भावा भयणीनो तुमचें दूख संतोषान बदलतलें केन्ना सम्या थंय तुमी आसा जाल्यार मात्र पळय सतत हांव तुमकां सांगता सतत हांव तुमकां सांगता तुमी सुस्कान रडतल्यात पूण संवसार तवळ कुशाल बरीत आसतलो तुमी दुखेस्त जातल्यात पूण तुमचें दूख संतोषान बदलतलें आनी तुमचें दूख संतोषान बदललें जाल्यार तुमी देवाच्या उतराक तकली उडोळ आयकलां मू कशें जावं खेळगाडी कसो तकली जर न्ही बगयता त्याच प्रमाणे सोम्याच्या उतराक कोणी तो सेवक जावन दी मोगाच्या भावा कोणी तो जावन दी देवाच्या उतराक तुमी मान बगया मनशांक न्ही मनीस कितेंय सुकोवन पडटा मनशांक न्ही मनशांचें आयकोन तुमी फाटी सरनाका बघा देवाचें उतर आयकोन देवा ते लागीं येया कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर पळया न्ही जेजूस सांगता एक पातकी म्हणजे वळखलो जाल्यार तुका मात्र संतोष न्ही बापाकी संतोष जाता हे गुडाक दवरीत जाय आमकां संतोष जाल्यार पुरो गी ताका पयिल्लो संतोष जाय केदाळ संतोष जाता लुकाच्या शुभ वर्तमानांत आवाज 15:7 आयकुया लूक 15:7 हांव तुमकां सांगता पाश्चातापाची गज नातल्या 99 नितीवंता प्रास पाश्चाताप बघून जिणी बदलतल्या एक पातक्याचेर सर्गी चड संतोष कोणाक जाता वडोलच्या शिकवणेंत आमी आयकलां वयमू एक पातकी पाटी येत जाल्यार सर्गी कोण आसा बाप आसा वयमू पूत आसा वयमू मोगाच्या भावा भयणो तातूंत तूं पळय 10वी वळू आयकुया आमी आनी कोणा संतोष जाता पळया तशेंच हांव तुमकां सांगता पाताक रडोन जिणी बदलतल्या एक पातक्या विशान सर्गी देवाचे दूत संतोष पावतले आयकलें गे मोगाच्या हाच्या वरते भाग आमकां ना मोगाच्या भावा भयणीनो हो सगळो संवसार आमी जीवन आसा सगळो मनीस हर एकलो मनीस चुकोवन पडला वयमू पातकान पडला पूण पाताक रडोन जिणी बदलतना तूं काय संतोष बापाकी संतोष आज वो संतोष तुवें कुडींत पळयार तुका मेळचो ना आत्मीक रितीन तूं पळया दोळे सकाळी आयकलां न्ही दोळे दांपा आनी कोणाक पळया देखून पळया जेजू तुजी उतरां काळजाचो संतोष जेजू तुजी उतरां दोळ्यांचो उजवाड जेजू तुजी उतरां जिणयेचो उस्वाद जेजू तुजी उतरां तानेल्यांक उदक जेजू तुजी उतरां भुकेल्यांक जेवण जेजू तुजी उतरां मेलेल्यांक जिवीत जेजू तुजी उतरां रडतेल्यांक बोजवण जेजू तुजी उतरां अपराध्यांक माफी जेजू तुजी उतरां गुलामाक सुटका आमी उडोवन आज आयकलां आमोस प्रवादाच्या पुस्तकांत आमी आयकलां आनी सकाळच्या शिकवणेंत आमी आयकलां मोगाच्या भावणाक खंय जावन येता आमी पळय पयस जावन येता वय मू खंयचें खाण जेवंक मोगाच्या भावा म्हण न्हू खंयचें पिवून पिवंक कुडीचें गी कुडीचें नांगी पूण आत्मीक खाण आत्मीक पिवून पिवंक आमी हांगासर धांवन आयल्या पयस आमी येता वय मू पुनरून धांव हांगा लागींच आसा पयले पुत्र आसलो धांवन येतलो आतां हर एका वेळार कांय दूख एक कांय ना मोगाच्या पळोवंकूच ना तें बरें खंयचें गण्यच ना तें सांबाळ सांगता न्ही गी म्हज्या कुडींत एक दूख हांव वोवन आसा ओय आमी हर एकली ही कुडींत दूख आसतलीच पूण जेजूच्या मोगांत आयिल्ल्यांक कूड न्ही मोगाच्या भावा म्हणून एक जिवीत आसा राखून तुका म्हाका देखून आमी पिड्यार आसतारी तुका पळय जायत्यांक न्हीद ना वय मू
आजकाल तुम्ही पळया इंजेक्शन खाण घेतात गुळी खाण घेतात जाल्यारय तांकां न्हीद येना आनी हांगा एका मनशाक खंय पडल्यार न्हीद येता. कोण दिता न्हीद ती? कोण दिता? हांव सांगना. किर्तन अवस्वर 4 वळ 7 आनी 8 आमी आयकुया. कोण दिता तुका म्हाका न्हीद? हांगा बसयल्यार न्हीद येना आमकां. घरा न्हीद दिल्यार न्हीद आसा गी. दूख आसता न्हीद म्हाका दूख आसा न्हीद ज्या वेळार न्हीद पडटा कित्याक कोण दिता पळय. आयकुया देवाचे उतार. दानी आनी दाका सरोबर पूर आसतना हेरांक जाता त्या संतोष आपणास अदीक संतोष तुवें म्हज्या काळजान भरला. कोणें घाला काळजान तो संतोष? कोणें घाला? तुवें म्हळ्यार कोणें सर्वेस्परान वय मू ताचें उतर आयकल्ल्या वरवीं न्ही तो संतोष तुका म्हाका मेळ्ळो. नाल्यार आमी त्या संतोष दानी दाका सोऱ्यांत आमी बुडवल्या वय मू. हांगा कशें उतर जीव जीव करता पळय तुका म्हाका. कोण दाका सोरो पिवन आसत पळय तांकां वय वायन म्हणून दिना नाका तातूंत आमार आसा. आमी वायन वायन म्हणून ग्लास ग्लास भरल्यार जाता गी. दाका सोरो म्हणजे सोरो मोगाच्या भावा म्हणून कोण आमाल पियेता सोऱ्यांत पडून आसता. कित्याक संवसारांत आसतना आमकां कितलें पियेल्यार न्हीद येता पळय. पियेल्लो मनीस मागीर परतून उरता परतून येयल्ल्यान जाका जाय नाका न्हीदच येना. हे पुरो अनुभव केला हांवें. कांय मागीर मोस चुकोवन पडचें न्हीद पडचें जाल्यार उठल्यार परतून उठत जाल्यार परतून जायचें नाल्यार जाता. पूण आतां गरज आसा गे मोगाच्या भावा म्हणून. आतां तें बळ कोण तुका दिता? आतां मुखले 8वे वळ वास. शांतीन वाड पडटा. शांतीन वाड पडटा आनी म्हाका न्हीद पडटा. आनी म्हाका न्हीद पडटा कित्याक तूं मात्र सर्वेस्परा म्हाका सुरक्षीत विषय घेवंक दिता. तूं मात्र सर्वेस्परा म्हाका विषय दिवंक शकताय. हें तूं पातयताय गी. आमी फारीजेव गी. आज तूं पातयताय तर कोण तुका विषय दिता? कोण तुका न्हीद दिता? कोण तुका भलायकी दिता? तो सर्वेस्पर न्ही हांव न्ही गी तुका दिता ती भलायकी. तुजें उतर म्हाका बॉल दिता. तुजें उतर म्हाका धैर्य दिता. तुजें उतर म्हाका सखत दिता मोगाच्या भावा म्हणून. कोणीची सखत हांगा आज ना मोगाच्या भावा म्हणून. हे सत तुमच्या मुखार दवरता. हांव काय लिपयना. कोडीचें बळ न्हय आत्म्याच्या बळान हांव तुमच्या मुखार आसा. आत्म्याची सखत घेवन तुमच्या मुखार आसा. आत्म म्हळ्यार कोण? देव म्हळ्यार आत्म वय मू. तो आत्म तुका म्हाका बळ दिता आनी संतोष दिता. त्या आत्म्याच्या संतोषान आमी भरतना तुजी कूड तुका कांयच मागीर परवाना. आमी कुडी खातीर आमी कितें खर्च करता वय मू गरजच ना. जेन्ना त्या आत्म्याच्या संतोषान तूं भरताय पळय आनी आत्म्याचो संतोष आनी खंय मेळना केवळ मेळटा त्या देवाच्या उतरांत मात्र मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून पळया निंगी तो संतोष आमी आपणायचे जाल्यार आनी एक उतर आमी आयकुया. पेद्रूचें पयलें आळ्या तुमकां सकाळीं तुमी जाणा जाल्यार सकाळच्या शिकवण तुमकां समजलां. एक जिवीत आसा पूण त्या पारिजावांक तें आसा म्हूण तांकां कळीत ना. एक आत्मा आसा म्हूण तांकां कळीत ना. पुनर्जीवन पण आसा म्हणून कळीत ना. तांकां थंय गेल्यार 2-3 जाण 4 बायलो तांकां थंय जायचे वय मू. पूण हांगा पळया आत्म्याचें बळ कितें पळया कित्या पासून तुवें आनी हांवें संतोष बगीचे म्हणून हांगा पेद्रू सांगता. पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 1 वळ 4 आमी आयकुया. पेद्रूचें फर्स्ट लेटर ऑफ पीटर चॅप्टर 1 वर्स 4 आमी आयकुया. आनी सरकार तयार केल्ल्या एक अविनाशी आई बावीन भावनात असल्या दायजाक आयती केल्यान. हे भावनात असलें एक सर्गीचें दायज आसा म्हूण आमकां आतां कळीत जालां. पयलें कळीत आशिल्लें गी. पयलें ताणी आनी विशय शास्त्राचो विशय मागल्यार मात म्हाका मेळटलो म्हूण म्हाका कळीत आशिल्लें वय मू. तें मेळटें गी. आज जें देवाचें उतर हांवें आयकनातलें जाल्यार कोणेंय सांगलें खानान आयकोन हांव दावरलो जाल्यार फाटीं गेल्लो जाल्यार थोड्या काळाक फाटीं दावरलो पयलें. पूण देवाचें उतर आईन वेळार म्हाका मेळ्ळें 9 वर्सांनी मेळिल्ल्यान तें घट्ट धर रावल्ल्या वरवीं आज हांव कुडीक पळयता गे. आज त्या आत्म्याच्या संतोशान बरोवन आसा मोगाच्या भावा म्हणून. आज तुवें आनी हांवें संतोशान आसचें जाल्यार त्या आत्म्या म्हणजे त्या देवाच्या उतरांत तुवें आनी हांवें संतोष भगत जाय. ना तर एक दीस मरण हांगा आशिल्ले भाव कितले हांगा चुची कुशीक हांव बसून आशिल्लो. थोड्यांनी म्हाका म्हणलें चुचुमाय गेली आतां तुजें नंबर म्हणलें आसा हांगा म्हाका येत्त गजाल बसून आसतलो दुसऱ्या गजाल म्हजे कुशी बसा. आनी त्याच मागीर कशें भावान म्हाका सांगलें म्हज्या आवड आसा तिणें म्हाका सांगलें ब्रदर म्हाका तशीच म्हणटलें पुता म्हजो एकलो भाव आसा आज म्हाका येवंक सोडिना वचून मागण्या येवंक सोडिना. तांकां ती वळख ना पूण हांव जेजूच्या मोगान भरल्या. ती गेली तिचो भाव ही गेलो. तुवें आनी हांवें संतोष कित्याक पावो जाय तें आमार जिवीत तुवें आनी हांवें आसा म्हूण सत मानला देखून त्या पारिजावांक तें बाग नातिल्लें त्या शास्त्रांक बाग नातिल्लें तुका आनी म्हाका मेळ्ळां. हें केवळ देवाचें उतर आयकल्ल्या वरवीं. ह्या खातीर संतोष पावो म्हणटा 6 वळ वास.
तातूंत तूं सवी वळवास ह्या खातीर संतोष पाव न्हय आनी खंय काजारा वचोंक आसा आनी खंयचे गम्मत मारूंक आसा फेस्तां आसात आतां घाले वते गेले पिझ्झा खावंक आसा नातर घाले कोले ते गोल गोप्प घाले म्हणटा ताका आतां ते परत बंद केला म्हणटात मार्गाचे पुरो आसा हांवें पळयलें तीन गेल्लो येता आसा थंय पूर ल्हान ल्हान पानपुरी घाले बेलपुरी घाले खरी कलेपुरी ते हांवें आज खावना ते कलेपुरी म्हणून हांवें पुरी कर माळ केल्यात हांवें बऱ्यांतल्यो बऱ्यो पुरी कर गांवच्या बदला ते सुकुल्ल्यो तातूंत काले पुरो घाल्लें खावन आमकां भायर रुसो एक बुक कर ते तशें केल्ले मागीर ते पळय ते पळयले व्हिडियो त्या उदकाच्या व्हळाक पळय बुळक करून गेल्ले ते संतम येतले मागीर दीस संतोष आसचो ना वो संतोष देवाच्या उतरांत आसा वास हाचे खातीर तुमी संतोष पावा आतां थोड्या काळाक तरावळ कश्ट तुमकां सोसूंक आतां मात्र एक कश्ट मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत आवासवर 5 वळ 11-12 आतां मात्र पूण एक कश्ट तूं सोंसताय जाल्यार त्या सासणाच्या जिवितांत तूं संतोष पावतलो म्हणटा जेजू आनी कोणी न्ही पळया जेजू कितें म्हणटा मॅथ्यू 5:11-12 सारकी मतींत वरा हांगासर कोणी म्हजे खातीर सोम्या खातीर या तुका निंदा या तुका कितें आयको मेळटा संतोशान स्विकार कर कालतेपणान स्विकार कर तकली बागाय त्या सरस्वरा मुखार एक सासणाचें अमर जिवीत तुका राखून आसा वास म्हजे पासून तुमकां अकमान सोसूंक दत्तणी बगूंक आनी सब तरांची गडपांकन तुमचेर आड उलयतात ते आयकोंक मेळत जाल्यार तुमी कितली भागी संतोषानी उल्हास पावा कित्याक सर्गा राजान यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा कितलो मोगाळ जेजू पळया मोगाच्या कितलो मोगाळ आमचो देव पळया मोगाच्या भावा भयणीनो सर्गीच्या राजान यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा संतोष पावा उल्हास पावा परत तितू 12वी ओळ परत वास संतोषानी उल्हास पावा कित्याक सर्गा राजान यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा ह्या प्रतिफळ आसा देखून हांगासर संतोष पावा जर तूं हांगासरच्या आत्म्यान तूं संतोष पावा नाय मागीर तो संतोष तुका मेळना मोगाच्या भावा म्हणून देखून तो संतोष हांगाच तुमी आनी बगी जाय ಎಂಥ ಒಳ್ಳೆ ದೇವರು ನೀ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ದೂರವಾಯಿತಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಸೇರಲು ಎಂಥ ಒಳ್ಳೆ ದೇವರು ನೀ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ದೂರವಾಯಿತಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಸೇರಲು ಉಸಿರುಸಿರಲ್ಲೋ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಕಣ ಕಣದಲ್ಲೋ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಉಸಿರಲ್ಲೋ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಕಣ ಕಣದಲ್ಲೋ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಸತ್ಯ ಪ್ರೇಮ ಎಲ್ಲಿದೆ ಎಂದು ನಿತ್ಯ ಶಾಂತಿ ಎಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಸಿಗುವುದೇ ಎಂದು ಸತ್ಯ ಪ್ರೇಮ ಎಲ್ಲಿದೆ ಎಂದು ನಿತ್ಯ ಶಾಂತಿ ಎಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಸಿಗುವುದೇ ಎಂದು ಬೆಟ್ಟ ಗುಡ್ಡ ಸುತ್ತಿ ಬಂದೆ ಕಂಡಲ್ಲಿ ಕೈ ಮುಗಿದೆ ಬೆಟ್ಟ ಗುಡ್ಡ ಸುತ್ತಿ ಬಂದೆ ಕಂಡಲ್ಲಿ ಕೈ ಮುಗಿದೆ ಕೊನೆಯಲ್ಲಿ ನಿನ್ನಲ್ಲೇ ಕಂಡುಕೊಂಡೆನಾ ಎಂಥ ಒಳ್ಳೆ ದೇವರು ನೀ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ದೂರವಾಯಿತಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಸೇರಲು ಎಂಥ ಒಳ್ಳೆ ದೇವರು ನೀ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ದೂರವಾಯಿತಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಸೇರಲು ऐकलेंगी गुड्यार थंय हांगा दावल्ल्या वय मू तुमी हांव दावरलो मग गेल्लो मग काही मेळ्ळेंगी मेळ्ळ्या रे नमस्कार करन काही म्हणले म्हाका खांय बरेपण जालेंगी जेन्ना सरस्परा थंय येता आसतना ताच्या पांयां तळेत आसतना तो संतोष म्हाका पाटी मेळ्ळो ही म्हजी साक्ष म्हज्या जेजून ताच्या पांयां तळेत आसतना सगळें साडून सम्यासो फाटलाव म्हणला आयकलां तुमी आज मातयो उठलो वय मू आमी उठल्या हांगी आतां उठता वय आतां उठोन धांवा म्हणजे तशें सांगून म्हणून हांगा सोम्याच्या पांयां रावा म्हणून सांगून एक भयण हांगात बसयली मागीर तिका हांवें समाधान म्हाका थोडोसो वेळ लागलो तिका समाधान धाडूंक मागीर समजलें तिका तशें न्ही हांगात रावचें न्ही तुमी सांगला न्ही की देखून भाजपा सांगात रावता न्ही ना तुमच्या सांगात येता तुमच्या घरात न्ही सोम्या ताचें उत्तर आयको घेया उत्तर स्वीकार करा पदकाचें बॉक्साणें जोडून तुमी संतोशांची येयात पदकाचें बॉक्साणें जोडून तुमी संतोशांची येयात सर्गींचे राज जोडून तुमी मोगान जियेयात सर्गींचे राज जोडून तुमी मोगान जियेयात जेजू दितलो आजूच दितलो जेजू दितलो
आजच दितलो रगत वारून वाईट सलवन जैत दिल्लो रगत वारून वाईटाक सलवन जैत दिल्लो हालेलुया गावया हालेलुया हालेलुया गावया हालेलुया हालेलुया गावया हालेलुया हालेलुया गावया हालेलुया असा संतोष असा मग खंडित कळटा तुमच्या तोंडार कित्याक हो संतोष कोण दिता मोगाच्या भावा भयणो देवाचें उतर मोगाच्या भावा भयणो देखून जाणवाच्या बुकांत अवस्व 2:20 आणि 3 पळ्या मोगाच्या भावा मनशाक अमर जिविताक रसुल्लो पळय सकाळी तुम्ही आयकलां वय मू येत आनी सत मानलेंगी देवान मनशाक अमर जिविताकाचे रसला म्हण तूं सत मानताय तर तुका संतोष परिजावांक नातुलो ते ताणी ते चिंतूकूच ना देखून ताणी सांगलें हांगा आसले न्ही ते कितले भाऊ 7 जण मू कितले 7 की 5 हां तुमकां उडास आसा आतां आमकां कोणी आसा म्हण चिंता म्हण न्ही आत्मीय रितीन आमकां थंयसर तांकां थंयसर जाय कित्याक ताणी तें स्विकार करूना पण आमी स्विकार केला हांगी ना आतां वास कित्याक देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो आपल्या सैबाच्या सारक्या रुपा सोताका केलो म्हणजे आपल्या सैबाच्या सारक्या रुपा सोताका केलो सारक्या रुपासो केलो मोगाच्या भावा भयणो तुम्ही आदल्या आपल्यात ऐकल्ली शिकोण वय मू देवाचें सारकें कितें देवाचें कितलीं सारकीं आसात गलत घरान बरोवन सांपाल सांगतालें की आवसो 5 सगळें वाचचें नाका आतां थंयच्यान 20 आनी 2 तावन वय मू कितलीं थंयसर 9 फळां आसात पयलें फळ कितें जावन आसा मोग उपरांत कितें जावन आसा संतोष आज ह्या संतोषा विशयांत आमी जाणां जावया काल देखून सांपाल सांगता पिलिपिकारां बरोवन आवस्वर 4:4 संतोष पावा सदांच तुमी संतोष पावा म्हणटा वास आयकुया सोमयाते सदांच तुमी संतोष पावा परत्यान हांव सांगता संतोष पावा पळ्या मोगाच्या भावण हो संतोष खंय मेळटा देवाच्या उतरांत किर्तन 119 1:1:1 आयकुया किर्तन शाम 119 1:1:1 कितले जाता 1:1:1 कुडीसून न्ही 111 म्हाका इंग्लीश इल्लें उणें देखून तुमकां तशें सांगचें आं आतां तुमकां समजुच्या खातीर तुजी शिकोण म्हजें ससनाचें दायज कित्याक म्हज्या काळजाचो संतोष पळ्या मोगाच्या भावा भयणो कोण तो संतोष काळजाचो संतोष तुजी शिकोण म्हज्या काळजाचो संतोष पळ्या न्ही असलें उतार सिराकाच्या बुकांत आवस्वर 30:15 आनी 16 आयकुया सिराक 30 ना मागीर सिराक 30:22 वास सिराकाचो बूक आवस्वर 30:22 वास काळजाचो संतोष मनशाचें जिवीत आनंद ताचें आवक वाडयता पळ्या काळजाचो संतोष म्हणजे तुजे ते संतोष आसा तेंच तुका जिवीत आनी ते तुजो आनंद वाडयता आनंद ताचें आवक वाडयता पळ्या आनंद ताचें आवक लेगून वाडयता देवान सांगला तुज्या इतल्यान आवक म्हणून सांगला वय मू पूण तुज्या काळजांत संतोष आसा त्या सर्गींचो संतोष वय मू आनी कोणसो संवसारचो न्ही हांव आतां तुमच्या लागीं उलयतां केवल तो आत्मीक संतोष आत्मीक फळ कितें संतोष म्हणजे कुडीचो संतोष न्ही मोगाच्या भावा भयणो उडास दवरा कुडीच्या संतोषान तुमी मग्न जातात आत्मीक संतोष तुमी होगडायतात आनी जेन्ना कुडीचो संतोष तुमी होगडायतात आत्मीक संतोष तुमी जोडून घेतात हें उडास दवरा कितें वाचलें परत वाच काळजाचो संतोष मनशाचें जिवीत आनंद ताचें आवक वाडयता पळ्या मोगाच्या देखून ते खंतार आसा न्ही की तूं म्हज्या काळजाचो संतोष जेजू तूं म्हज्या जिणयेचो आधार जेजू तूं म्हज्या काळजाचो संतोष जेजू तूं म्हज्या जिणयेचो आधार जेजू तूं म्हाका राखताय तूं म्हाका पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका चलयताय जेजू तूं म्हजो जेजू मोगासो जेजू सर्वांचो पळ्या मोगाच्या बा वो संतोष देखून आज पळ्या न्ही की तुमच म्हाका चलयताय आनी कोण चलयताय की काळजाचो राय तूं म्हजो कोरो इश्टू जिवीत उजवाडावचो सूर्यो तूं काळीज तुजें घर
थंय केलाय तुवें बिडार तूं सामसो सडवंडार. तसो सडवंदार कोणी न्ही. ताणें आमकां तुका म्हाका राखला आनी सांबाळला मोगाच्या भाव. ताचेर विश्वास दवरतल्यांक मात्र हें भाग मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून एक आत्मा आसा, साश्टाचें जिवीत आसा, अमर जिवीत आसा. त्या अमर जिवितांत तुवें आनी हांवें सदां काळ संतोशान जियोवच्या खातीर हांगासर 4 दीस आमकां मेळ्ळ्या तितलेंच. तातूंत कितले दीस गेले तुमी लेख करा. म्हजे 4 3 दीस गेले तुमी चिंता आनी उरलो एक दीस ना. एंत लास्ट म्हजी शिकोण आनी मुखार शिकोण आसची ना. हो म्हजो बरोबर असो कित्याक हाच्या उपरांत आसा ना हें तें तो जाणा वय मू. असलो संतोश कोणी सांगतात की कोणी पिक्चर सांगतात की ना बाव आनी फाल्यां आनी परवां येवच्या म्हयन्यांत येता येवच्या वर्सा येता आनी 4 वर्सां सोडून येता म्हणटात. आमी तशें सांगना, हांव तशें सांगना. हांव फाल्यां येता म्हण तुमकां हांव सांगना. कोण सांगता? तो मात्र एकलो सांगता हांव ताका धाडटलो. कशें सगळें आयकलें न्ही गी. जेरेमियाक धाडलें, इजायाक धाडलें न्ही गी. आमकां समकांत कसो उलयलो सरस्वती वय मू. आज आमकां समजता की आमच्याच जाय न्ही गी. खंय आसा मोगाच्या भावा म्हणून संतोश. खंय आसा धर्मतोची कृत्यां आवस्वर 14:17 ॲक्ट 14:17 एक पटी आयकून म्हाका फाटी धर्मतोची कृत्यां आवस्वर 14:17. तरी आपूण करतलो त्या बरेपणा वरवीं आपणाचे सविशां साक्ष दिनासतना तो रावलो ना. मोळबार तावन पावस आनी काळाक सरी जावन बेळे दिवंक ताणें दया केली. अशें गरजे पुरत्या खणान तुमकां दोशी कन तुमची काळजां ताणें संतोशान भरली. कितें म्हळें हांगासर आयकलें गी. पावस येता न्ही गी. सगळें खाण व्हर दिवन तुमची पोटां तुमची बूक दोश केलें म्हळें गी. कितें म्हळें हें खाण म्हळ्यार खंयचें खाण. आनी कितें तुमचें खाण दिवन तुमकां तुमची काळजां ताणें संतोशान तुमची काळजां ताणें संतोशान भरली. खंयचें खाण मोगाच्या भावा भयणीनो. खंयचें खाण तें. तू मेरा जीवन की रोटी है, तू मेरा जीवन का पानी है, तू मेरा जीवन का रोटी है, तू मेरा जीवन का पानी है. खाता रहूं पीता रहूं, खाता रहूं पीता रहूं, तेरी ही महिमा गाता रहा हूँ, तेरी ही महिमा गाता रहा हूँ. तू मेरा जीवन की रोटी है, तू मेरा जीवन का पानी है, तू मेरा जीवन का रोटी है, तू मेरा जीवन का पानी है. खंयचें खाण खंयचें पिवान. जेजू जावन आसा तें खाण तें पिवन तेंच आमी हांगासर आतां सेवन आसा आमी पिवन आसा. वय मोगाच्या भावा भयण म्हणून देखून ह्या संतोशांत भागीदार जाल्यार जेजू आमकां सांगता कसलो संतोश कसलो खरो संतोश तुवें आनी हांवें आपणायचे. जेजू खुद्द सांगता. जेजूतान आमी आयकुया लुकाच्या शुभवर्तमानांत आवस्वर 11:20-7 20-8 पळया. तो आवयकी पळयना, भावांकी पळयना, कोणाक पळयना, केवळ पळयता देवाचें उतर कोण आयकता तांचे थंय तो आत्मीक संतोष मोगाच्या भावा आनी भयणी. जर आज हांगा आमी बसलीं 130 जाणां आसा जाल्यार आज तुमी त्या आत्मीक संतोशान आसात. आनी भायर लोक जावं पुरो सकडां म्हूण सांगना पूण मोगाच्या चड आनी चड भायर लोक आजकाल पावसाचें फॉल्स पळोवंक ह्या आनी उदक भरलो दर्यो पळोवंक ह्या न्हंयो पळोवंक हें पळोवन तो संतोश नपयन जातलो. हांगा बसून आसलो हो संतोश सदां काल उरतलो. सस्नाच्या सस्नाक उरतलो. वास जेजू हे परी उलोवन आसतना लोकांच्या जम्या मदली एक स्त्री व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली आपणाचे कुशीन तुका आवय इल्ली आनी तुका पानो दिल्ली आवय. संवसारार मनीस अशें चिंता पळया न्ही गे आवयक म्हळ्यार जेजूक सांगता तुका आवय इल्ली स्त्री कितली बागी. एक मनीस जेजूक तो सांगता पूण जेजू कितें म्हणटा पळया मोगाच्या भावा भयणीनो मुखार वास. पूण जेजून म्हळें देवाचें उतर आयकून ते पाळटात ती चड बागी. पळया मोगाच्या भावा भयणीनो आमकां देवाचें उतर आयकूंक आमकां वेळ ना न्ही गी. अवकाश आसा आमकां नाका न्ही गी. मागीर निमाणें फोन करून कोणा सांगचे कोणा सांगता तुमी न्ही आनी कोणी कोणा सांगचें आमकां सांगनात. तें सांगता आमकां सांगला अशें आमी करता. आमी रायट टू लेफ्ट करचें आमी तितलेंच आमचेर साध्य आहा गी. कोण करता आमकां कश्ट येता ना आमी मनशांक सांगता कॉल करता नंबर आसल्यार कोण करता. देखून आतां नंबर कोणाचे आयल्या हांव काडून काडना हांव फीड गेल्यार हात करता नाल्यार मागीर मस्त तें बारीक कश्ट आसा. पळय
कित्याक मनीस कश्टांत सांपडटाना ताका मनीस दिसता ना देवाक पळय कश्टांत ताणें सर्वेस्पराक बोब मारली सर्वेस्परान तुजें म्हजें मागणें आयकलें म्हज्या कश्टांक कोणा बोब मारता मोगाच्या भावा म्हणून देखून म्हाका संतोश आसा म्हाका कांय तिशी कांय अप डावन तांकां डॉक्टरां भिरांत म्हाका भिरांत ना हांव खंयच्या वेळार तयार कित्याक तयार हांव ह्या संवसाराच्या संतोशान माग जावंक ना मोगाच्या भावा म्हणून आज आमी ह्या संवसारांत आमी मागना जाल्यार आमकां तो संतोश मेळना देखून आमी हांगासर बसता बसोंक कश्ट आसा ते पूण बसता कित्याक बसता हें तात्कालीक हांगा परमनेंट न्हय इल्ली रुजू सुम्माने हल्ली रुजू काना ढाकणां घेता गी हें आमचें वेस्ट घर म्हणजे भाड्याचें घर थंय आमचें परमनेंट घर हांगा आमी घरां बांदता थोड्या काळाक मात्र आमकां आमच्या ताकी प्रमाणे आमी बांदता वय मू हें आमकां परमनेंट आसा गी वय आसा गी ना आमकां खंय देला हांगा दवरलें हांगा तसोच एक चूर आल्ल्यार हांव कोणाक वदलें हांगा आतां हाडलें म्हणटा आमी वय मू जेवणाच्या मेजार बशी काय तिसरी हांगा कोणें व्हडली बशी हाजेर धाकटी बशी कशी आयली आमी सांगता ही बस एक परमनेंट हे खंय परमनेंट व्हडलो पात्राबाळ सांगला न्ही गी कसली बसका जाय ती बसका परमनेंट आज ताका फाल्यां म्हाका हे के दिसतू विसरा नाका आनी मुखार अशें नाका संवसाराच्या त्या सुखा आखाय गेल्ल्याक न्ही गेल्ल्याक पळोवन आसल्याक जागृत पुरो एकच पुरो एक काम पुरो चार कामां फांपास नांव जोडी नाका एक खेदाळा बसता म्हणलें ताका बसला तुका म्हाका आसा नाका म्हाका हो संवसार 4 दिसांचो दळबार कितें फायदो दाखोवन हांकार कालीश वेताय जाल्यार कोठारां भरली वय मू सगळें जालें आनी ते खाडया आनी की आमी वचपान कितले बरो नियाळ दिलो देवा आमकां समजता गी समजता गी हांगा आसल्यांक आमकां समजता वय पूण बायल्यांक समजता गी समजना देखून मोगाच्या भावा म्हणून कितें पाटयेन वाच ती वळ कितें वाचली 111 वास कीर्तन 119 111 वास कीर्तन श्याम 119 100 तुजी शिकोण म्हजे ससनाचें दायज तुजी शिकोण म्हजे ससनाचें दायज कित्याक ती म्हज्या काळजाचो संतोष ही म्हज्या काळजाचो संतोष देखून हा संतोष आसा आज तुमी कित्या संतोशान आसात तो संतोष जायचे वय हरी एकले थंय पळय संतोष सौम्या आज म्हजो कोणायच्यान वर्णूंक नजो काळजान तुका वेसेवचो सदांच एक वोटा रावचो संतोष सौम्या आज म्हजो कोणायच्यान वर्णूंक नजो काळजान तुका वेसेवचो सदांच एक वोटान रावचो उंडोक खावन तूं संतोश आसा म्हणजे त्यो स्वप्नान जिजे नाका परच्या शिकोणेंत हांगा सांगलें भावान हांव सदांय पाद्राबाचे लोभ आपडता वय मू आपडता मात न्ही फुडता कांय पाली बिली भितर एकल्या खाडटा दवरता परतून घडी करता म्हाका कांय लोभान कांय जाता गी तुमकां दुखोवंक पुरो पूण भायर आयल्यांक तेन्ना हांव वालतारी सेवा करता पाद्राबाचो लोभ आपडटा म्हण संतोष हो संतोष कांयच न्ही संतोष हो खंयचो संतोष परत आयकुया परत तित्त वास 111 तुजी शिकोण म्हजे ससनाचें पाद्राबाचो लोभ न्ही खंयचेय न्ही खंय वचून आपड कितें कर तुका कांयच बरेंपण जायना एक खंडीत खात्री म्हाका आसा कुंभकारां ती कांय जायना त्या उतरांत मोगाच्या भावा म्हणून तें देवाचें उतर तुका बरें करता कुंभकार गुर्तू मात्र यालतार एक गुर्तू मात्र हांव आनी तूं एक गुर्तू मात्र एक दीस वो नपैन जातलो पूण तो पळय शब्द कोण शब्द ठप्प पाद्राप तो न्ही शब्द आसा हांवूच म्हणलो तो सदां काळ आसा ताच्या संतोशान तूं आनी हांवें मग्न जावंक आसा त्या खातीर संतोष म्हजो सौम्या आज व्हरतो कोणाच्यान तो काडूंक नजो जाता गी पात्रापान कितले वेळ सांगला वय मू म्हाका देवान दिल्लें भितर घाल्लें कोणाचें काडूंक जाता गी भायर दिल्लें पुरा काडून व्हरतलें वय मू आतां आमकां पळय सरी गेल्यार आमच्या भायर आसल्या कितें जावन पुरो इल्ली वाट गी जागो गी घर गी जाय पुरो व्हरूंक पुरो पूण हे समाधान संतोष तुजे भितर आसुल्लो हो कोणाक काडूंक जाता हो आत्मीक संतोष मोगाच्या भावा भयणो ह्या संतोशान तुवें आनी हांवें बरो जाय देखून पळया आनी एक उतर लुकाच्या शुभ वर्तमानांत आवाज स्वर 8 वळ 19 वळ 20 आनी 1 आमी आयकुया देवाचें उतर आयकून तें पळटात बाप संतोश जाता पळया तुवें हांवें मात्र न्ही
जेजू मात्र नाही, जेजूक धाडलो एकलो आसा वय गिनी, एकलो आसा तो लेगून संतोष पावता म्हणटा लोकांच्या शुभ वर्तमानांत आवस्वर 8 वळू 1921 वय. जेजूची आवय आनी ताचे भाव जेजूक मेळोंक म्हूण आयली, पूण लोकांची केटी नेमती तांकां ताचे सरशी वसोंक जालें ना. देखून तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावले. पण आवय भायर आसा, कोणाची ती, कोणाची, शिसांची न्ही, जेजूची खुद्द. आमी जाल्यार वय की राव राव साहेब आवय तिके भितर धाड, भावा तिके भितर वय मू हांगा आवय बाबा सोड. एका तूं पळयल्लें एका हालतार एका गजंत जाल्ले गडत हें काही हांवें सांगचें न्ही, जाल्लें हांवें पळयल्लें प्रत्यक्ष. एकलो जे आमच्या असो एकलो मुखेली आयलो म्हणून मीस थंय काळ उबारल्या मुंगार उबार रावून ताका भाशण दिवंक धाडल्लें. आज तो भितर आसा थंयसर. संतोष खंय उरलो, काळशींत उरलो की उरले खंय उरता मोगाचें आमकां समजना. दुखता आमकां दुख जाय, सगळ्या संवसारात दुख जाय. जर तर हें उतर मोगाच्या सत परगट करता आसतना कितलोय तुका विरोध जाल्यार तुवें खंत करची गरज ना. कित्याक हें तात्कालीक, तें पर्मनंट. म्हणून सांगलें न्ही, ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ, ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ, ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. ಕಷ್ಟ ಸಂಕಟ ಬಂದಾಗ್ಯೂ ಸಂತೋಷದಿ ಹೋಗುವೆನು, ನನ್ನ ಶಿಲುಬೆಯನ್ನು ಹೊತ್ತು ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ, ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆ. कित्याक कशें मुखारेचे सूट बूट घाल मुखारेचे मिनतात की बऱ्यांतलो बरो काले सूट घाल काले मोचे घाल टक टिक तशें गी नाही. वो संतोष न्ही, तो थोड्या वेळा मात्र न्हवऱ्याक सबयल्लो वेळ कितलो मात हांव एकेच चिंता आतां म्हाका उडास येता. हो त्या दीस न्हवऱ्या सबून भयणीन पांयाक उदक वतलें पुरो उडास येता. उरलें गी केदो सर वास कितें वाचली. जेजूची आवय आनी ताचे भाव जेजूक मेळोंक म्हूण आयली, पूण लोकांची केटी नेमती तांकां ताची चडशी वसोंक जालें ना. देखून तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यात तुका पळोवंक अपेक्षितात म्हणून कोण एकल्यान ताका सांगलें. पूण जेजून तांकां ताका सांगलें, तांकां सांगलें सांगल्ल्यांक कितें सांगलें जेजून पळय. जी कोण देवाचे उतार आयकून ते बरी करतात तिंच म्हजी आवय आनी म्हजे पळया मोगाच्या भावा म्हणून वो संतोष जायचे. आज देवाचे उतर आयकोच्यान तुजो आनी म्हजो एकवळ वाडत जाय, आमचो संकांग वाडत जाय. हांगा जेवण आसा म्हणून न्ही, ह्या आनी खंयच्या रितीन न्ही, आमचो संतोष आमचो संको वाडत जाय. देवाचे उतर आयकून ते जिविताक आमी तयार जावच्या खातीर वो संतोष. वर्तो संतोष आमकां आज भोगता सोम्या मंदिरांत्या रिक्ताना, बलिदान भेटोवंक आयल्या उपकारां कर गांधिता, नितळ आमकां कर म्हूण परता, नितळ आमकां कर. आज ह्या उतरा वरवीं देवाच्या उतरा वरवीं आमी नितळ जाल्लो संतोष तुका म्हाका भोगत जाय मोगाच्या भावा भयणीनो. नाही हांवें एक बरें उतार दिलें या आनी कोणें बरें सिंगींग केलें या आनी कितें बरें भाशण केलें म्हूण न्ही. ह्या उतरा वरवीं तुजो आनी म्हजो संतोष वाडत जाय. वो संतोष सदां काल बाळटा मोगाच्या भावा म्हणून. देखून पळय केदाळे पाद्रा बरें उतर सांगचें हें सत, पूण जायत्यांक तें दुखता जावंक पुरो. पूण कितलें सत देवाचें उतर कशें आसा पळया. द्वितीय नियम आवसूर 12 वर्सात कुटुंबा सवें तुवें आनी हांवें सर्वेस्परा मुखार हाजीर जाय. सर्वेस्पर संतोष पावता. कळ्ळें गी. कुटुंबा सवें जर आमी सर्वेस्पराचें उतर आयकता सर्वेस्पर संतोष पावता मोगाच्या. तर आमकां सोडू ताका संतोष जाताल्यार ताचो जेन्ना सर्वेस्परा दुनियागत संतोष जाल्यार तुका आनी म्हाका प्रमोशन दिवंक कांय तोंदरे आसा गी. जेन्ना हांव मास्टर काम करतना आमच्या ग्रुपांत तें म्हळ्यार 160 स्टाफ आसले. हांव त्या वेळा एसिस्टंट सुपरवायझर जातालो मात्र. 160 तेजे स्टाफ आसले. जायतले स्टोर किपर आशिल्ले, कॅटरिंगांत आशिल्ले, दुसरे वळखीचे आनी आमच्या त्या बॉसाक लागीं काले म्हणटा चेला म्हणटात पळय लागीं शिमटे तर शिमटे उमकळ्ळे कितले एकल्याक स्टाफाचे एक स्टाफ करूना. म्हाका एकल्या केल्या सगळ्यांक मोसोर जालो. म्हाका डबल सांबाळ तांकां तेंच. कित्याक ताका हांव मानवलो म्हज्या खांबळून. ताणें म्हाका खंय वायट केलें की बरें केलें गी ना. आज पळय ताणें बरें केल्ल्या वरवीं आज हांव ताच्या मुखार पळय आज एक उडास हांव दवरता गी ना. हांगा वास आतां कितें पळय कुटुंबा सवें पळय थंय सर्वेस्परा तुमच्या देवा मुखार
तुम्ही तुमच्या कुटुंबासोवे जेवणान भाग घेवंक जाय आणि सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या आशीर्वादान तुम्ही हाती घेतलेल्या सर्व कामापासून तुम्ही आणि तुमच्या कुटुंबानी संतोष आणि उल्हास भोगूंक जाय. वळ्या मगाच्या तुम्ही सगळे कुटुंब सांगाता मेळटा आसतना देखो फाल्यां कथा सांगता कुटुंबा सांगाता वय मू एक कुटुंबा सांगता वस्ती करची या कुटुंबा सांगाता हांगा कितें जाता गोवा आयल्यार बायले ना कित्याक घरा कशें पळोवंक जायना हांगा म्हळ्यार काय इंतीन पळयतना काय हांगा शिकोवन दिता सांगता तूं कितें टिशन पळयता म्हळ्यार मागीर ताका देखून बायल आयल्या गोवा आयल्या बायले अवकाश आसा परचें खोडू कोडू म्हजो भाव आसलो विक्रम आसलो तें पियेचें जाल्यार सादारणाच्या मनशान तें पियोंक जायना मोगाच्या भावा म्हणून ती रोस गी तें खोडू गी मीठ गी खंयच्या नमण्याची घाण आनी कितें आनी कळलें तें कशें पियेत हांव मागीर म्हज्या सोम्याच्या संतोशान बरोवन पियलां सोडून दुसऱ्यांक खायन पिवलो न्ही तें 1 ग्लास पियेत हांगा 4 ग्लास 5 ग्लास उणू जाय पियेचें नाल्यार सोसूंक जायना ताच्या त्या हातूंत भितर परत जावन मागीर लास्टाक कांय ना तशें जायचें तशें जालें कोडू देखून आमी एक उतरां सांगता कोणाक कोडू जाल्यार म्हाका आतां कांय प्रॉब्लेम ना कोडू खावन सोय जाली देखून आमकां कळीच जायना मोगाच्या भावा भयणीनो देवाच्या उतरांत कितली सकत आसा आमकां कळीच जायना आमकां संवसारांचेर पडोवन गेला संवसारूच आमकां धरून आमी बसल्या कसो संतोश कित्याक म्हळ्यार सोम्या काडचो एक दीस 1000 दिसां प्रास ह्या संवसारां काडचे 1000 दिसां प्रास वर तो दावीद जाणा जालो हांवें जाणा जालां तुमी जाणा जाल्यात आज ह्या संतोशा मुखार संवसाराचो संतोश आमकां कांयच नाका हांगा भावांक इतलें काम सोडून येतात कितलीं जाणां तुमी काम ना घरा ना आसा गे ना कोण ना काम ना गे मागीर म्हाका आतां काय काम ना घरा कांय काम ना आसलें राटवाळ पुरो खाण सोडून सोडल्या हांवें हांगा सुकणी तें पळोवन म्हाका म्हजें मोन पिशें जालें हांवें दवरलें मागीर म्हाका तकलें मारयलो आनी एकल्यान म्हाका सांगलें तूं आनी वयर वचनाका साहेब तुका पयशे दिता म्हूण लयतो ना आल्या पुरो सोडून सोडलें आतां खंय खामच ना म्हाका काल देवाचें उतर खंयचें की सदांय हांगा रेती जाल्यार म्हाका कांयच प्रॉब्लेम ना आनी कित्याक म्हाकाच्या भाव आंतू आसा संतोश तंबाखू खावन बिडी ओडून सिगरेट ओडून सोरो पियेल्यान संतोश एक गडी मात उडोवन आयकलां वय मू एक गडी मात मागीर हांगा फुगता पोर हांव आस्पत्रीत आसलो भावान आयकलां ताची बोब कितें म्हाका इल्लो आसूं आयलो मागीर सांगलें भावा कांय जायना भावा म्हळें 60 70 इतलीं 9 वर्सां वय बरो पियलो लिवार गेला आतां येदें जालां हो म्हणटा म्हज्या जिणेंत हांवें हे 2 सर पळोवना इतलो पियला एक शेळ ताप जाला पूण अशें जाता म्हाका कळीत ना बरो लागलो न्ही गे भावा म्हळें हांवें पियेतना आसलो भाऊ आसता म्हळें बरो लागलो न्ही गे बाबा पियेतना वय सायबा काल हें करचें न्हीद पडना आतां पडटा न्हीद आनी पडोवंक साध्य न्हीद आनी कोणाक उलो मारताय बाबा कोणाक उलो मारताय भयणी आमकां संवसार जाय न्ही गी कामूंत जाय कामां फाटल्यान आमी पडोवन एक दीस असो वेळ येतलो त्या दाळात धांवोन येतल्यात कोण खंय धांवोन येचें पोट येतें जालां फाटल्यान कोणी रावोंक शकता मागीर कांय आमकां करूंक जायना मोगाच्या भावा म्हणून कोणा दुखोवंक न्ही पूण देवाच्या उतरान संतोश आसा म्हूण तुमकां दाखोवंक हांव भोगलां म्हणजे जिणेंत हांवें भोगलें आज म्हाका असो भोगता की त्या दाविदा बरी सोम्या सर्वेस्पराच्या आंगणांतच रावचो दीस बरो पळय आमी आयकुया सिराकाच्या बुकांत अवस्व 30 वळू 15-16 आतां वास सिराक 30, 15, 16 कित्याक म्हळ्यार हो संतोश अशें केल्ले बरोबर न्ही सोम्याच्या उतरांत सोम्याक वेळ दितना संतोश मोगाच्या भावा भयणीनो वास भलायकी आनी बळ भांगारा प्रास उत्तम संतोष बरीत काळीज मोतया प्रास उत्तम पळया संतोष बरीत तर तुज्या काळजान संतोष ना तुवें कितें करून कांय फायदो आसा सांगा म्हाका सांगा काळजान संतोष आसल्यार तूं खंय पडल्या तुका न्हीद येता वय गिनी पळया आमकां आतां मात असलें घरां मोगाच्या भावा पयलें घरां कसलीं आसलीं जाणा तुमी कोलवाचीं घरां तेणें पोंता येडें पोंता खंय पडल्यार न्हीद म्हाका कळत आमकां ल्हानपणांत न्हीद कित्याक म्हाका कळत ना म्हळ्यार संतोष म्हळ्यार काळजान दूख आसल्यार मात्र आमकां म्हळ्यार कितें हांगा वास देव वास भलायकी आनी बळ भलायकी आनी बळ भांगारा प्रास उत्तम पळया भांगारा प्रास उत्तम संतोष बरीत काळीज मोतया प्रास उत्तम कुडीचे भलायकींतले ओड दिरवे दुसरे ना पळया मोगाच्या भावा भयणो तितलें ओड भलायकी आसा जाल्यार वय आनी काळजाच्या संतोषा तितलो संतोष दुसरो ना काळजाच्या संतोषा तितलो ओड संतोष दुसरो ना देवाचो जर काळजान तुका संतोष आसा जाल्यार वय मू तूं संतोशान आसल्यार मात तुका हें संवसार नाल्यार तुका कित्याक खंय जावं खंय आतां पळय आमी एके बडी आमी सकाळीं आयकलें आतां चिंत्या आंगातान आमकां देवाचें उतर दितना कांय देवाचें उतरां आमकां दुखता दुखल्यार मात्र जर तुका दुखता तूं देवाक मानू वताय देवाक संतोश जाता वय मू पळय आमी दुखले म्हण आंगातान आनी खंय गेल्यार तूं खंय वच तुज्या काळजान तो संतोश बिलकूल येना काळजान तुका खंत आसा
दूख आसा तूं खंय गेल्यार देतच परत तुवें परत फाटी आयल्या मात तुका संतोश पळया न्ही वेचीक पूत संतोश आसुल्लो हांगा नाका बापायच्या पुरो म्हाका मस्ती आनी बापा हेडकार येयल्ले दिसाचे खंय येता रे बाबा म्हाका दी बाबा म्हाका दी थंय येता सांगायचें बाबा हांव ते वचो जेगी बाबान सांगल्या मात वचर म्हणटा वय मू देखून वखाल चिंता पूत कितें चिंता बापायच्या आस्त घालता चलता वय म्हूण पूण उरलें गी गेल्ल्या कडेन उरलें गी मूग जालें निमाणें हेजें खंय पडलें बापाय सरशींच पूण बापाय आयल्या बापाय संतोष पावलो की ना ताकाय संतोष बापायक संतोष वय मोगाच्या भावा भिणो देखून पळय तांदून तूं सेराक 30-20-21 तान मुखार वास 25 सर ते हेडिंग वाच तें पळय संतोष संतोष पळय कसलो संतोष वास तू तुकास कंतीच्या आदीन करी नाका तुकाच तूं खंयची चार्जिंग करी नाका चिंता करून तुकास वळवळाय नाका काळजाचो संतोष मनशाचे जिवीत आनंदाचे आवक वाडयता पळया मोगाच्या भावा भिणो काळजान संतोषान तुज्या आवक लेगून वाडयता म्हणटा सुशेग घे तुज्या काळजाक बुजवण तुज्या काळजाक इल्ली बुजवण दी चड वचनाका चड आसा म्हणून तार नाटपणार केलें म्हणून आतांय तूं मुखार सगळें जाता गे कितलीं जाणां तरणाट म्हणून आतांय रुका दिला म्हणजे फेकाळ उरत गी त्या दाळ व्हडल्या रुका खान दिला आतां गेलो जाल्यार उरत ये यस प्रमाणे आमच्या आत्मी जिवितांत मोगाच्या भावा भिणो आमकां आतां सुशेग जायची आतां सुशेग म्हळ्यार कसलो देवाचें उतर आयकूंक सुशेगान घेया घरा बसच्या हांगा अवकाश आसा येया बसा काल इतलें मान येया बसा आनी वसा तशें न्ही देवाचें उतर आयका थंय हांगा भोंवच्या बदला आपत्यान मागीर 1-2 दिसा बसा बोवा ना म्हणून हांव पूण वेळ आसा आपत्यान एक दीस तरी देवाक दिवंक जाता तितलो वेळ देवाक दिल्यार आमी देवाकी मान वता आमचे ते संतोष उमळटा आनी मुखार वास तुजी कंत तुजे तावन पयस कर कित्याक कंतीन जायत्या सो जीव काडला पळया मोगाचे खंत आमकां खंत वय मू मनशाक खंत म्हळ्यार आमी आसा आज सकाळ तेंत आयकलां मनशाक जमा करूंकूच जाय आपणाकूच जाय सोडूंक नाका सोडूंक जाय की मनशाक सोडूंक कांय नाका मनशाक कितें पळया धर्म एकत्या एक उतर एका हांव असो 20-25 कितें म्हणटा घेवच्या प्रास दिवच्यांत संतोश आसा म्हणटा ऍक्ट 20:35 तुम्ही कष्ट वावरून अस्कत्यांक कुमक करी जाय आनी घेवचे प्रास दिवच्यान चड दादोस काय आसा आमकां हांगा कितले बडी उतर आयकूंक मेळ्ळा वय मू आंतू चड संतोष मोगाच्या भावा भयणीनो दिवच्यांत चड संतोष काय आमकां मेळटा आमी आमच्या ती दवरल्या मागीर तो संतोष चलता जितलें तुका मेळटा तूं तितलें दिताय जितलें बांयत पळय उदक येता तितलें बांयत उदक हाडल्यार उदक नितळ येता की ना फ्रेश उदक येता की ना त्याच प्रमाणे आमच्या जिवितांत कितलो वेळ आसा सम्यक दिया जेजूच्या उतरांक दिया बसया ताच्या मुखार बसून देवाचें उतर आयकया हाच्या वर तो संतोष आमकां आत्मी संतोष दुसरो ना मोगाच्या भावा आनी भयणी आनी कितें उरलें फाटीन वास ही सोम्याची उतरां ही कोणाची उतरां सोम्याची उतरां तुमी उगडास दवरी जाय म्हूण सर संगतीनी हांवेंच तुमकां दाखोवन दिलां पळया ही सोम्याची उतरां जेजू उलयला देखून तुमी उगडास दवरी जाय कित्याक जेजूच्या उतरांत आमकां दादोशी पोशण आसा खाण आसा वय मू आमकां दादोशी पोटाक मात न्ही आत्मी खाण खंयचें खाण पवित जेवण सर्गीचें जेजूनूच आमकां वणचें अत्रे घान आमी शेवचे केदें वर्ते भाग हे भाग आमचे म्हजे आनी तुमचे ये भाग आत्मीक खाण खावचें आत्मीक तान पिवचें हे भाग आमकां मेळ्ळा मोगाच्या भावा भयणीनो जावं बरो जायत्या गाडे आसा पूण थंयसर कितें आसा पळोवप आमी आयकलें न्ही भावान म्हळें न्ही थंय सांतांचें मागणें लदीन तेंच चलता आज इगर्जीन पयल्या म्हणून नातलें आतां पुरो तेरसाक अर्दो घंटो दितात देवाचें उतर दिवं 5 मिनटां पावना तांच्या कडेन तेरसाक 7:30-8 म्हणसर तेरसाक वेळ दितात शर्मांत एक उतार लेगून जेजूचें देवाचें उतर एक उतार लेगून काडिनात हें सत कित्याक परच्या आयतार हांव मिसा गेल्लो वासू म्हाका अवकाश मेळ्ळो देवाचें उतर वाचूंक म्हाका अवकाश मेळ्ळो पूण पाद्र्या बांबकांत एक उतर लेगून विवारण मेळोंक ना दुखाची गजाल पूण म्हाका संतोशाची गजाल थंय कितेंय केल्यार हांवें खाली म्हज्या सोम्याक महिमा दिवची ते कितें म्हणून ती कितें देवाचें उतरां लक्ती आसा तें मात म्हज्या तोंडां उसारता कितें लक्ती ना तें तोंडां उसारना म्हज्या जेजूक महिमा मात सगळ्या मिसाच्या बलिदानार काल तें मात्र उरलें खंयचें ना हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार हो संतोश देवाच्या उतरांत जर त्या इगर्जेनी मोगाच्या भावा भिणो इल्लो थोडो वेळ देवाचें उतरच तुमी दिवंक
खुशी व्हरा पळया कितलें जिवीत आसा वय मू कित्याक तांकां कळीत ना तें जावं पुरो कळीत आसा पूण तांकां तें कितें आसा बांदून घाला तांकां सोडूंक जायना पूण आमकां सोडूंक जाता गी ना आमकां आज बांदून घालां गी आमकां बांदून घालूं ना आमी सुटल्या आमी सोड म्हळ्यार ताणें विसरून काडलेली पर्ज आमी जाल्या देखून आज आमकां हो संतोश पळया मोगाच्या भाव भयणा मनीस चिंता न्ही गी एकलो गेल्या वचून कितले बटी आयकलां तुमी आयकलां खंयच्याय म्हणी शर्मावांत एका याजकान सांगलें अशें आयकलां गी एकलो गेल्या कितें रे हांगा कितले जायते आसात गेल्या एक तारलो गेल्या नाल्यार एक बांगडो गेल्या सांगलें आयकलां तुमी आयकलां वय आळे रित्या हांवें आयकलां बाबा म्हणजे दोळ्या म्हाका आजुनूय ते उतर आसात पूण देवाचें उतर आतां मुनी सांगता जाल्यार मुनी सांगता वय म्हूण कित्याक एकलो ताका दुसरें मेळटलें पूण देवाक थंय संतोश न्ही जेजूक थंय संतोश न्ही ताणें वचोन वचो म्हणलो संतोश ताणें पाटी येजे म्हणलो पाटी आयलो जाल्यार मात्र सर्वेस्पर संतोश पावतलो हे सत तुका म्हाका कळीत जाय मोगाच्या भावा भयणीनो माथ्या वाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 18 वळू 12 तावन 14 आमी आयकुया आमी संवसारांत आमी सुलाबेन ससारेन सांगून सोडटा तूं गेल्या कितें सायबा म्हाका दुसऱ्या कामाचें कितलें मेळटलें म्हणजे हांव तें काम करतना कितले जाणांक कंपनी काण धाडटले तो आज ती कंपनीत ना आज ते सांगात आशिल्ले मनशांनी थंय व्हांवन तांकां दुबळ्यांक कश्टिल्लें तूं गेल्या कितें म्हज्या कुटुंबाचें एकल्यान उरल्यान धाडचें ताच्या कुटुंबाच्या सगळ्यांक आपयलें ते कंपनीन सगळ्यांक आपयलें आज भीक मागून आसा म्हाका फोनां करता म्हाका फोनां करून कितें करूंक जाता म्हाका फोनां कर कांय करूं आज म्हज्या सोम्या थंय संतोश हांव बगून आसा कित्याक तें बरेंपण हांवें केल्लें अन्याय हांवें करूं ना अन्याय म्हणलो म्हज्या काळजांतच ना जाणात की तुमी अन्याय म्हणलो म्हज्या काळजांत ना पेल्याचें बरेंपण पयलें आसा आतां आसा आनी मुखार आसतलें हें आसा जाल्यार तुका देव कित्याक मनीस आनी कोण तशें करता ताचें परिणाम तो जिवंत आसतनाच भोगता हांवें पोर सांगून सोडलें हीर मालत नासता इत्ते थिंदलें ना कुल्लो ती थिंदलें म्हणजे हांवें दुसरें कालें करूं जाता कांय करूं जायना पूण आसा एक वाट पूण तांकां ते पारिजो ते स्विकार करतात की करिनात पूण आतां वास देवाचें उदक कितें म्हणटा पळय तुमी कितें म्हणटात एक मनशाक 100 बकरे आसात म्हणया तांचे मदलो एक बकरो सांडून वचत जाल्यार हेर 99 दोंगरारसून सांडून गेल्ल्या एकाक तो सोदून वेसोना आनी तो ताका मेळत जाल्यार सतत हांव तुमकां सांगता सांडून वचनातल्या 99 प्रास हाचे वयर तो चड संतोश कोण्या मोगाच्या भावा भयणीनो मनीस एकल्याक दाण सोडता खंयच्याय कारणा खातीर पूण हांगा फाटी आयल्याक सर्वेस्वर देव म्हणजे जेजू आपणाचो खर घेता ओ संतोश देवा थंय असलो संतोष कोणेच एकल्यान नास जावन नजो व्हडलो आमी आयकलां हांव आयलां भाग्यवंतां खातीर न्ही हांव आयलां पातक्यां खातीर पातकी कोण पातकी आमी पातकी पूण पातक्यांक मनीस संवसारांत आज कितें आसा वसयब म्हणटात वैगी न्ही बऱ्याक मात व्हडले पात्र सांगलां न्ही गी आमी कोणाक आपयता जेवणाक कोणाक आपयता कोणाक आपयता गी आमकां जाय जाल्यार मोगाचें वय मू तो येणार आमकां बेजार पूण हांगा पळय सर्वेस्पराक कितलो बेजार जाता मोगाच्या भावा भयणो एकल्यान नास जावन हर एक देखून हांगासर आमी हें उतर आहा पळय हर एकल्यांनी ताणें आनी तुमी आमी सगळ्यांनी सम्या सवय आसा जाय म्हणलो एकच उद्देश कोणेच नास जावन वचो हर एकल्यान तें आमार जिवीत ते तयार करून दवरलें जिवीत जोडच्या खातीर आनी तें जिवीत जोडीची तर काली सोम्याची शिकवण देवाचें उतर आयकल्यार मात्र त्या जाल्यार मात आमचें काळीज आमचें मन ल्हान जाता दारूण काळजां मोवाळ जातात ना तर जायनात दारूण काळजां मोवाळ जाल्यार केवळ सोम्याच्या उतरा वरवीं आनी कितें तेच परी त्या ल्हाना मदलो कोणच एकलो नास जायना ये म्हूण तुमच्या सर्गीच्या बापाची खुशी पळया मोगाच्या भावा भयणून आनी एक उतर आसा मोगाच्या भावा भयणून आमचे ते राग आसा जाल्यार पेल्या थंय आमकां कितें कुस्कूट भितर राग आसा जाल्यार आमी भायर मात आसता भितर आमी रडोन आसता वय मू हें कित्याक म्हळ्यार हें पयलें म्हज्या जिवितांत जालां चूर भितर आसल्यार आमी भायर आसल्यार भितर एका तराची खांतण आसता वय मू जेन्ना तूं बक्षिताय हांगा वस्त्री तर आमकां समान कळटा जेन्ना तूं बक्षिताय कित्याक हांवें पाद्र्या आमकां दाखोवन दिता कित्याक हांवें हे पेल्या बक्षिजे ताका समाधान मेळच्या खातीर म्हाका समाधान मेळच्या खातीर म्हजे ती संतोश वाडच्या खातीर पेल्याक हांव बक्षितां पळय तर म्हाका हांगा संतोश जाता माथ्या वाचो शुभ वता हांव 18:35 आमी आयकुया मॅथ्यू 18:35 पेल्याक बक्षिताना तुका संतोष मात्र न्ही बापाकी संतोष आनी तुमी हर एकलो तुमच्या भावाक काळजांत तावन बक्षिनात जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप
तुमकांय तशेंच करतलो. वळ्या मोगाच्या भावा कित्याक म्हळ्यार एका काळार मोगाच्या भावा बिणू आमी सगळे यंचकर नाशिल्ले वय मू राग हगे मसूर द्वेश क्रोध हे सगळे बरें नाशिल्ले. पूण आमकां कोणें आमकां राजी केलां? आमकां कोणें जेजून आमकां राजी केलां, ताणें आमकां राजी केलां. पूण आज आमी कितें जेजून आमकां बक्षिलां पूण आमी हेरांक बक्षिना. तर कसो संतोश आमचे ते आसतलो? कसो आमचे ते संतोश आसतलो? जर आमी आमचेंच बरेपण पळयता हेरांचें बरेपण आमी पळयना तर कसो आमकां संतोश आसतलो? आंगाय आसना थंय आसना. जर हेरांक बक्षितना हेराचें बरेपण आमी पळयता आसतना आमकां आंगाय संतोश त्या आमार जिवितांत आमकां संतोश. रोमाकारां बरोवन सांपाळ सांगता आवासोर 5:10-11 रोमन 5:10-11 पळय कसलो संतोश आसा पळया. आमी ताचे दुस्मान आसता आपल्या पुताच्या मरणा मारिफात देवान आमकां राजी करून घेतल्यान जाल्यार आतां ताची इश्ट जाल्ले आमी जिवंत क्रिस्त मारिफात ताचे तावन आनिक्की चड विशेश तरान तारण जोडटल्या. तितलेंच न्ही सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां राजी करून घेतलेल्या देवातय पळया राजी करून घेतलेल्या देवातय त्याच क्रिस्ता उदेशी आमी संतोषान भरल्या. पळय आमी संतोषान भरल्या. आज कित्याक आमकां संतोष? आमी हेरांक बक्षिलां कित्याक जेजून आमकां बक्षिलां वय की न्ही. व्हडलो सोराक पळय सोराक कित्याक बक्षिलां ताणें बक्षाणें मागलें वय मू. देखून आमी बक्षाणें मागिना जाल्यार आमचे इतले रड आमकां मेळटाय. आमी आयल्यार जेजू आमकां दिता गिना. त्याच प्रमाणे एक पळय पेल्या बक्षिताना आमचे ती संतोश जाता वय मू. हा केदो संतोष काळजांत आमच्या कित्याक पावल्या आमी घरा देवाच्या. हा केदो संतोष काळजांत मोज्या कित्याक पावल्या आमी घरा देवाच्या घरा येता आसतना आमकां हो संतोष. सर्वेस्पराच्या आंगणांत आमी येता आसतना संतोष. आनी खंय संतोष ना मोगाच्या भावा म्हणू. देखून हो संतोष दावीद राय कित्याक सांगता तुज्या घरांत म्हळ्यार आंगणांत काडचो एक दीस वय मू. असलो संतोष म्हळ्यार कित्याक पळय अशें सोम्यातय मोरी कित्याक ती संतोशान भरली. मोरी एक कित्याक देवाचें उतर तिणें आयकल्ल्या वरी तिका संतोष. आमी आयकूया लुकाच्या शुभ वर्तमानांत आवास्वर 1:40 मुखार वास. लूक 1:41 मुखार वास इल्ले. एलिझाबेथीन मोरी सोनामान आयकतच तिचे कुशींत असलेल्या बाळकान उडी मारली आणि एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरून व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुजे कुशीचे फळ. म्हज्या सोमयाचे मातेन म्हजे बेटेक येवचे हे बाग खंय तावन म्हाका फावो जाले. तुज्या नामान असो शब्द म्हज्या कानांत पडतस. म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी. पळया कसलो संतोष उल्हासान म्हळ्यार नामान असो शब्द म्हळ्यार तो शब्द म्हळ्यार कितें देवाचेंच उतर तें. आनी मुखार सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सत मानलेली तूं कितली पळया तिणें सत मानलें देखून ती भागी. आनी मुखार तवळ मरी म्हणा लागली म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी गाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकातय संतोषान उरता. पळया न्ही की देवाचे उतर तिणें स्वीकार केले देखून संतोष. आनी जेन्ना हो सर्वेस्पर असो दूत वैमू बडवो मोरी एक देवाचें उतर प्राप्त जाता आनी तें उतर तिणें स्वीकार करता आसतना बापाक संतोष जाता. लुकाचो शुभ वर्तमान आवास्वर 1:30-8 पळय बडवो जेन्ना मोरयेन स्वीकार केलें तेन्ना बडवो फाटीं सरलो म्हणजे बापाक संतोष जालो. लुकाचो शुभ वर्तमान आवास्वर 1:30-8 तेदवा मरियेन म्हळें पळय हांव सर्वेस्पराची साकन तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जाव. तितल्यार देवदूत तिचे सरशिलो गेलो. म्हळ्यार अर्थ कितें देवाचें उतार मरियेन स्वीकार केलें ती काय संतोष बापाकी संतोष. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो पळय 70 जण शीस मू देवाचें म्हळ्यार तें उतार प्रगट करून गेल्ले थंय तांणी सांगतना कितें देवसार काल जालें म्हण ते संतोष पावले वय मू. पूण जेजू तांकां कितें म्हणटा आयका. लुकाच्या शुभ वर्तमान आवास्वर 10:20-1 लूक 10:20-21 पळया न्ही गी ते आमी आयकूया.
तरी पूण देवसार तुमकां काल जातात देवसार तुमकां खाल जातात म्हण तुम्ही संतोष पावा नाकात. पगार तुमची नांवां पगार तुमची नांवां सर्गी बरोवन आसात देखून तुमी सर्गी बरोवन आसात. म्हणजे सर्गी केदाळा बरोवन आसतात. केदाळा बरोवन जाता जेन्ना ताचे उतार आमी आयकत आसतना आमची नांवां ऑलरेडी थंय बरोवन जालीं. हांगा खंय फातरार या वडो सांगले न्ही की मार्बुलार या ग्रेनायटार बरोवन दवरल्यार ते काय ना भितर कितें आसा. भितर कितें आसा. मागीर सिमित्रेंत आमी पळयता न्हय मू पळयता थंयसर. आतां हांव ताकोडे गेलो जाल्यार थंय एक 5 भर गेल्लो मरणाक. बाबा सय फोण ना मागीर सय फोण खायना थंय कित्याक फोण आमी बांदूं ना खायना. पूण फोण बांदल्यांची हो थंय वचून हरी एकलो मोरनांगात आमी हांगाय पळयता पक्षीर पळयता ते मार्बुला वचून मार्बुलाक आपूण कांय केल्यार कांय फायदो आसा गी. आसा गे मोगाच्या भावा भयणीनो. एक फ्लोर न्ही दवरल्या आसा गी या आगमें तशें उडयलें म्हणून जालें गी मार्बुला वयर. पळया भितर कितलें कुसोडें आसा वय मू. तो मार्बल उकल्या उपरांत तांकां सांगायचें आतां इल्लें उदक घालया म्हूण. कोणी घालतीत गी. खंय गेलो मोग तर. त्या मनशाचो मोग खंय गेलो. पळय फातर उकलून दीत. पळय थंय पळय कोणी रावन दीत मागीर सोण धांवनात गी. शेब्बो रावती ती खंय गेलो मोग. बाबीना मायना मागीर उडा सत्तना. मनीस भितरल्यान कुसला भायल्यान पुरा परमळीत घालून सेंट बीट घाल कितें वळ सर मगाच्या भावा भयणो. हो संतोष गी. संतोष आत्मीक भितरलो संतोष. कितें वाचलें. तरी पूण देवसार तुमकां काल जातात देखून तुमी संतोष पावा नाकात. पगार तुमची नांवां सर्गी बरोवन आसात देखून संतोष पावा. पळया मोगाच्या हो संतोष खंय मेल्या उपरांत जीव आसतना आमी जोडीचे. हो संतोष आमी जीव आसतना जोडल्यार मात्र मागीर तो संतोष. देखून हांगा लोकाच्या शुभ वर्तमानांत 2:13-14 आमी आयकुया. पळया जीव आसतना हांवें तुवें हो आत्मीक संतोष आपणायचो. आत्मीक संतोष आपणायत आसतना कुडीक कितें गरज आसा सगळो तो संतोश हांगासर मेळटा मोगाच्या बाबडो. आमी खाली कुडीच्या संतोशान मेतेर जाल्यार आमकां तो आत्मीक संतोष मेळना. जर तुमी कुडीचो संतोष सोड न्हू तुमी इल्लो त्याग ह्या देवाच्या उतरांक तुमी दितात पळय त्या दाळा आत्मीक संतोश सांगाता तुमकां घर सगळें हांव तुमकां दितलो म्हणटा जेजू. जाणात गी. देखून वास आतां. तित्यार एकाच सणे देवदूता सांगता सर्गीच्या दळभर असो व्हड एक जोमो दिश्टी पडलो आनी देवाची स्तुती करीत म्हणालो. महिमा देवाक अति उन्नती आनी शांती देवाक मानवल्यान त्या मनशांक संसारी. खंय सर देवाक मानवल्या त्या मनशांक ह्या संसारी. असं अर्थ कितें मोगाच्या भावा भयणो. जेन्ना तूं देवाक मानवताय केदाळा ह्या संवसार आसतना खंयच्याक देवाच्या उतराक तूं ची दिताय देवाच्या उतरा प्रमाणे तूं जियेताय त्या उतराक वेळ दिताय जाल्यार तुका संतोष ह्या संवसारांत. आनी ह्या संवसार आसतनाच तूं देवाक महिमा दिता जाल्यार तुका मागीर थंयसर टिकेट फिक्स ती रिजर्वेशन ते कोणें काडूंक जायना. आमी हांगात तर रिजर्वेशन केल्यार हांगाची मेळटली तांची मेळची ना. पूण थंय रिजर्वेशन केल्यार थंय मेळटली हांगाय मेळटली. हो संतोष मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून पळया जाकेवान कसो संतोष जोडलो. खंय आसतना संतोष जोडलो ओडोली आमी आयकलां. कित्याक जाकेवाच्या आमी आयकुया लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 19:5-6. पळया जेजू मेळटस जाकेवा संतोष. ताच्या पयलो संतोष नातलो. पळय वास. त्या जाग्यार येवन पावतस जेजून आपली दिश्ट वयर लायली आनी ताका पळोवन म्हळें जाकेवा बेगी सकला देव आज म्हाका तुमगेर येवन रावस जाय. जाकेव साराना देवून आयलो आनी व्हड संतोषान ताणें जेजूक स्वागत दिलो. कितले व्हड संतोषान. पळय जेन्ना जेजू मेळ्ळो ताका व्हड संतोष जालो वय मू. स्वामी देव म्हज्या घरा आज आयलो. स्वामी देव म्हज्या घरा आज आयलो. स्वामी देव म्हज्या घरा आज आयलो. राय सर्गींचो म्हजो इश्ट जाल. जेन्ना तूं जेजू मेळोंक येताय तो तुजो इश्ट जाता. जेन्ना जेजूचें उतर आयकूंक येताय तो तुजो इश्ट जाता. जर जेजूचें उतर आयकूंकूच तूं येनाय कसो तुजो इश्ट जावचो. कसो तुका तो सांबाळटलो कसो राखतो. देखून दावीद म्हणटालें की किर्तनांत 20:20-7-4 पळय सर्वेस्पराच्या घरांत रावोंक हांव संतोष पावता म्हणटा दावीद. किर्तन 27:4. सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता तेंचा वत रेखता सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावोंक सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक. पळय ताच्या मंदिरांत नियाळ करची ताची सोबाय पळोवंक काय दिसता कित्याक दिश्चे रूप गी. न्हय मोगाच्या भावा भयणीनो. कशें पळया एक उतर आयकुया पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत
आवास्वर एक ओळ 8 वास आम्ही दिसच्या रुपार नाही पळ्या कोसवलो बरोवसो पळ्या असा पळ्या क्रिस्ताक तुम्ही देखोंक ना क्रिस्ताक तुम्ही देखोवं ना तरी तुम्ही तसो मोग करता तुम्ही तसो मोग करतात आणि आता ताका तुम्ही पळेनात जाल्यार ताचे वयर विश्वास दवर महिमेन भरलेल्या उतरावर्त्या संतोषान तुम्ही उमाळतात देखून म्हणचे न्ही वर्तो संतोष आमकां आज भोगता सोम्या मंदिरांत त्या रिक्ताना बलिदान भेटोवंक आयल्या उपकारां कर गांधिता नितळ आमकां कर म्हूण परता नितळ आमकां कर देवाच्या उतरा वरवीं तूं आनी हांव नितळ जाता मोगाच्या भाव भयणो एक पटी नितळ जाय आमकां सकाळीं आमी आयकलां कित्याक एक पटी आमकां तें पळयतना मेळना वय मू जर देवाच्या उतरान तुका खात्री आसा तुवें उतर तुवें स्विकार केलाय जाल्यार परत असो उदकान पडची गरज आसा गी आमचो बरो असो त्या उदकांत गी उदकांनी देवाच्या उतरांत मोगाच्या भावण उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित केलाय उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका देखून दावीद म्हणटा हांव सरस्परा सांगाता रावचें म्हजो संतोष म्हणटा आनी खंय रावनी म्हाकाय तांचो भक्त आता आनी खंय रावनी संतोष ना ह्या सम्या सव्या रावता आसतना संतोष मोगाच्या भाव किर्तन 73:28 देवा सरसी आश्चंस म्हजो संतोष आच्छा वर तो संतोष आमकां ना मोगाच्या भावा भयणो भायर गेले आमकां कोणी एक जेवणाक आपयतात या आनी कितें तुमी खंयची फळ वस्तू आमकां दितात तातूंत ते खावन गेले मागीर तो संतोष थोड्या वेळा मात्र वयतले तुमी केल्लें बरें पण संतोष आसा ना म्हणली पूण तो संतोष सदांकाळ उरना दीस येता मागीर तो संतोष चलतलो पूण सरस्वराच्या घरांत देवा सवे रावचो हो संतोष सदांकाळ उरतलो वळे किर्तन 73:28 पूण देवा सशी आसचेंसो म्हजो संतोष देवा सवे आसचो म्हजो संतोष देखून मोगाच्या भावा भयणो सदांकाळ त्या सम्या सवे रावया देवा सवे रावया देवाचें उतर आयकोंक चड आनी चड आमी वेळ दिया हप्त्यांत एक दीस म्हणी सगळो दीस त्या सम्या मुखार रावन ताचें उतर आयकोवया आमच्या जिणेंत संतोष जालो तुमचें दूख संतोषान बदलतलें जेजून म्हणलें खंडी जावन हें दूख तुमच्या संतोषान बदलतलें तसो देव म्हाका आनी तुमकां आनी देवाचें उतर आयकलें हर एकल्यांक तसो संतोष परत दिवन मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.